हांव गौरेश आगरवाडेकर। आयज तुम्ही पळयता आमच्या गोंयांत अनएम्प्लॉयमेंट इश्यू जो आहा पळय वो वाडत चललो आसा आनी आमचे गांवचे भुरगे कशे बेकार घरा कडेन रावन हांगा भोंवता थंय भोंवता आनी वायट व्यसनांनी वयता। हे आनी जे आमच्या भुरग्यांचे पेरंट्स आहा पळय आयज तेंचे प्रेशर आसता ती डिप्रेशनान आसता। कित्याक तर तेंचे भुरगे आयज खंय तरी नाका जाल्या व्यसनांनी पडटा, नाका जाल्या कसल्या भानगडींनी पडटा, हांगा भोंवता थंय भोंवता, खंय तरी आर्ग्युमेंट जावपाचे चान्सीस आसता। कितें आसता जेन्ना ग्रुपान भोंवता तेन्ना तर आयज हो प्रोटेस्टाक आमी येयल्ले आसा। कित्याक ही जी फार्मा कंपनी आहा पळय वेर्ना, हे कंपनीन आपले जे न्यू जे एम्प्लॉयमेंट घेवपाचे जे हे आसता पळय तेची हे तेंच्यांनी जायरात जी आहा पळय ती आउट ऑफ स्टेट ते एडवर्टीजमेंट करता। आयज म्हणजे आयज आमच्या गोंयान गोंयकारां आसतना, इतले गोंयकार अनएम्प्लॉयड आसतना हे कंपनीचे काळी वेरे व्हडल्या आयज कित्याक जाल्ले आसा की ही भायर एडवर्टीजमेंट करपाक लागल्या। आमचे भुरगे आसतना, इतले गोंयान आमचे भुरगे आसतना आयज सरकाराकूय पडलेले ना ह्यो कंपनी कश्यो भायल्यांक हे करता ते। कित्याक सरकाराक पडलेले ना, कित्याक जितले भायल्यांक हे करतले भितर घेतले कंपनी तितली तेंची वोट बँक क्रिएट जातली। तर आज जितले आमचे जे हे आसा पळय पेरंट्स आसा आनी जेंची भुरगीं असल्या फार्मास्युटिकल असल्या जे स्टुडंट्स आसा आनी तांकां फुडें इन फ्युचर तांकां असल्या कंपनींनी जर काम गावतलें आनी ती जर शिकयता भुरग्यांक जाल्यार तुमी चिंतून पळया आयज तुमी कशी कश्ट करून वगत पडल्या पोट पासून मारून आपल्या भुरग्यांक शिकयता। कितले त्रास काडून भुरगीं सकाळची वयता रातची पावता, इतली टायर्ड जाल्ली आसता भुरगीं। कित्याक तांकां जो शिकपाचो जो तेंचो हे आसता पळय वेन्यू आसता पळय तो तांकां लॉंग जाता, ट्रॅव्हलिंग जाता खूब आनी जेवन आसतना पासून भुरगीं आयज न्हिदता। मागीर इतले जर त्रास काडून आमच्या भुरग्यांक जर गोंयांत जर नोकऱ्यो गावना जर आनी भायल्या लोकांक जर हे एम्प्लॉयमेंट गावता जर जाल्यार ताचो फायदो कितें? ह्यो कंपनी येद्यो व्हडल्यो आमच्या गोंयांत आसून हाचो फायदो तरी कितें हे लोकांनी चिंतपाची गरज आसा। आनी आयज जो आमचो गव्हर्मेंट बीजेपी सरकारान ह्या हेचेर एम्प्लॉयमेंटाच्यो गजाली खूब जाता तुमी करता, तुमी अशें हे करतले ते करतले, आमी व्हडले प्रोग्राम एटेंड फाटीं तुमी हांगा केल्ल्यान दोनापावला रोडाक तुमी व्हडलो इव्हेंट टायप हो प्रोग्राम केल्ल्यान एम्प्लॉयमेंटाक लागून। मात त्याचो डेटा कितें जालो आमकां तर कांय खबर ना अजून। जाल्यार असल्या हेतूनी जाता अशें कशें जाता? आतां कितल्योश्यो कंपनीज आहा ज्या कंपनीनी भुरग्यांक आतां हे भायले लोक जशे लेबर क्लास लोक आहा पळय डबे घेवन येता आनी ते खंयच्याय अशे जंक्शनाचेर रावता आनी मागीर आमचो गोंयकार येता जावं आनी कोण येता आनी तांकां घेवन वयता लेबराक। तशी परिस्थिती आयज गोंयकारांचेर येयल्ली आसा। स्वताच्या गांवांत येद्यो व्हडल्यो कंपनीज आसतना आयज असो थोड्या कंपनीनी हे जाल्लेलें आसा की ती डबो घेवन येता खरी मात गेटीर रावता ती तांकां आयज काम गावतलें ना गावतलें खबर ना। जर तांकां भितर घेतली जाल्यार ते दिसाचें तांकां काम म्हयन्यानसून 15 दीस 8 दीस अशें तांकां काम गावता। आनी हेचेर कोण दखल घेतलो? बीजेपी सरकारान घेवपाक जाय। मात आयज हे बीजेपी सरकार टोटल फेल जाल्लेलें आसा आनी आमच्या गोंयकारांचे तांकां तर मातूय पडलेलें ना। तेन्ना सगळ्या गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आसा। तुमकां खबर आसतलें आमचे जी पॉलिसीज आसली पळय, आमचो मेन एसेंब्लीचो जो मॅनिफेस्टो आसलो पळय, आमचे डिमांड्स आसले तेतून आमी आमचो जो डिमांड घातलेलो पळय तो आमच्या पोगो बील आसलो आनी त्या पोगो बिलांतलो एक डिमांड असो आसलो की 80% प्रायवेट सेक्टर असले जे कंपनीज आहा तेतून हे जॉब्स जे आसा पळय ते आमच्या गोंयकारांक गावूंक जाय म्हणून। मात आयज ते सुद्दां जायना। ताका लागून आमी म्हणटा की आमकां हे जे 80% जॉब्स जे प्रायवेट सेक्टरान आहा पळय ते आमकां गावपाक जाय। तुमी जाणा आमी जेन्ना पयलींच एसेंब्ली आसली तेन्ना आमी आमचे पोगो बील एसेंब्लीन मांडलेले, मात ते बील तेंच्यांनी आजून डिस्कशनाक हाडूंक ना, टेबल करूंक ना। गोंयकार कोण तो डिफायन जायना आनी
प्रत्येक फावटी तुम्ही म्हणटा आणि गव्हर्मेंट सांगता की आम्ही प्रत्येक हे गजाली गोंयकारांक दिता, स्किमी गोंयकारांक दिता म्हणून. मात त्यांच्या हिसपान 15 वर्सां जाल्लो गोंयकार आहा, 20 कोण म्हणटा 20 वर्सां जाल्लो गोंयकार. अशें जालें जाल्यार सगळेच गोंयकार म्हणटा ते. आतां गोवा मायल्साचे तुमी पळयल्ले आसा, गोवा मायल्सान एक तेंची बायट पयल्ली, तेतून ते म्हणटा की आमचे सगळे हे जे आहा पळय ते गोंयकार म्हणटा ते. म्हणजे 10 वर्सां 15 वर्सां रावून हांगा ज्यांच्यांनी टॅक्सी बिझनस स्टार्ट केल्लो आहा तांकां ते गोंयकार म्हणटा आतां. सो तुमी चिंता, गोवा मायल्सा वयल्यान एक एग्जाम्पल घेया. गोवा मायल्स असली गाडयेचे सगळे मायग्रंट्स आहा, तेंची भाशा वयल्यान जी भाशा ते हिंदी उलयता तेजे वयल्यान आमकां कळटा की ते नॉन गोवन म्हणून. तेंच्या तोंडाक पयल्यार आमकां कळटा ते नॉन गोवन म्हणून. बट प्राऊडली ते प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगता की आमच्या हितून कोणूच भायलो ना म्हणून सगळे गोवन्स म्हणटा. आनी आयज ते गोवन्स म्हणपाक कारण बीजेपी सरकार कित्याक 10-15 वर्सां जाल्ल्यांक हांकां वोटींग कार्डां दिल्लेली आसा हेंच्यांनी, आनी आयज ते गोंयकार म्हणून मिरयता. आमी खंय तरी फाटीं पडल्या आनी आयज ते फुडें सरलेले आसा. सो हेचेर गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आहा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी एकूच अशें पक्ष आहा जो गोंयकारांक आनी गोंयकारांच्या हक्काक आनी रायटाक लागून फुडें झगडटलो, तुमच्या वांगडा ठामपणे रावतलो. आमकां कोणा कडेन सेटिंग करपाची गरज ना. ताका लागून आयज ही पार्टी अशी आसा, तुमचो हेल्प घेवन चलता ही पार्टी. फंडींग हाडटले जाल्यार भरपूर हे आसा, मात आमकां ते फंडिंगाची गरज ना. आमी हक्कान तुमचे कडेन फंड मागता. सो सांगता प्रत्येक गोंयकारा कडेन एक रिक्वेस्ट करता, प्लीज टायम खूब जाल्लो आसा, उदीक नाका कडेन पावला. आनी फुडले जर हेतून जर आमचो जर तुमचो टेको जर आमकां गोंयकारांचो टेको जर आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टेक जर गावना जाल्यार हो सत्यानाश जावपाक टायम लागपाचो ना. ऑलरेडी जाल्लो आसा. मात फुडें जे कितें उरलां पळय ते जर आमी राखतले जाल्यार आयज विचार करचो पडटलो आमकां. फुडले पिढयेक लागून तरी, फुडल्या जनरेशनाक लागून तरी आमकां एक भायर सरचें पडटलें. आमी प्रत्येक फावटी उलो मारता, आमची जी मॅसेज आहा पळय ती तुमच्या मेरेन पब्लीश करता, बट तुमी आयकता खंयसर. मात तुमचो जसो आमकां सपोर्ट गावंक जाय तसो गावना. सरा भायर. आयची पासून मॅसेज आमी खूब जाणां आउट केल्ली. हांगा नियर बाय कोण तरी आहा पळय तेंच्यांनी तरी येवंक जाय आसलें. आयज ते कोण पळय एम्प्लॉयमेंट हांगा आसा पळय, कोणाच्या पोटाक लागतले पळय तेंचो प्रश्न आहा हो. मात फाल्यां कितें जातलें, फाल्यां तुमचे जॉब आसतले, तुमचो कसलो इश्यू आसतलो, तेन्ना हे भुरगे थंय पावपाक जाय. अशें करून आमकां आमचो एकवट करपाक जाय. आमी जर अशेंच वोगी रावले जाल्यार गोंय हे भायल्यांच्या हातीन वयतलेत. आमचो फायदो घेतला तेंच्यांनी, आनी कित्याक घेवचें ना. तांकां खबर आहा आमचो एकवट ना. आमकां पॉलिटिकल ज्यो नॅशनल पार्टीज आहा ह्या पार्ट्यांनी आमकां डिवायड करून दवरलेले आसा आनी फुडें करतले. सो चिंता गोंयकारांनी आनी एकवट रावा. आनी प्लीज हे ज्यो मेन करून हे फार्मा पळय असले फार्मास्युटिकल आतां जे हेका लिंक आसलेले जे स्टुडंट्स आहा गोंयकार आमचे जे त्रास काडून तेंचो आवय बापूय शिकयता, तेंच्यांनी चिंता मातशें. असल्या कंपनीनी जर हे भायले जर हाडपाक लागले जर आनी भायल्यांक घेवपाक लागले जर भायर आउट ऑफ स्टेट एडवर्टिजमेंट करून, जाल्यार तुमी भुरग्यांक पळय शिकयता पळय त्याचो व्हॅल्यू आसा. तुमची भुरगीं फुडें कामाक लागतली काय ना हाचो विचार करा. देव बरें करूं.